Okay. Vijay Babu, काल चर्चिलान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. There have been some allegations saying that तुम्ही TCP मागलेले BJP जॉईन जावपानी. What is this? People of Goa know what is regional, and people of Goa know what is Churchill. Tegelo candidate tech declare konni. I need to work. I am a humble man. 20% weight, 30% weight, 40% weight हा तो तॅक रावतो तो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतो तॅक डिक्लेअर कोन्नी पयलो डिक्लेअर कोन्नी कित्याक तो हितू कॉन्फिडंट आहा जाल्यार म्हाका आनी तेजेर उलोवपा नाका कित्याक एवरीबडी हॅज टोल्ड मी दॅट डोंट गो टू हीज लेवल ऑफ टॉकिंग दॅट माय लेवल इज नॉट नो लॉंगर should be compared with him. So I don't want to talk about it. No, but you are saying candidate in Kurtori or where? Kurtori? Kurtori. I am in Kurtori. Okay. I am a Kurtori MLA. Ah. I am not a whole Goa MLA. Kurtori MLA. Anyway, you can change the topic. Okay, second thing, there was news saying that Dr. Edwin Gomes was found to be COVID positive. It is unfortunate that Dr. Edwin has been tested positive. The man who was a frontline warrior, and I pray that he gets well soon. Otherwise, we will find it difficult to convince the people. I pray, sincerely pray, that he really gets well. And he is quite a strong man, and he is a doctor, so he will take precautions. He will do the needful. Anyway, the government has lost the battle. It is a blot in the history of Goa that in Goa, when the JMC is there, one of the best institutions in Asia, that this government, this BJP government, has destroyed the name of JMC. They have destroyed a lot of things. Out of that, they destroyed JMC. When the name of JMC has been destroyed, it's a college, it's a premier institution of Goa. खूंय जो तर कोण बरो ना जाल्यार कितें एमर्जन्सी जालें JMC येतालें आज वॉट वॉज प्रिडिक्टेड बाय अस हांव सदां सांगतालो तुमगेले पेशंट जो तर मरो लागले टच वूड्स कांय जावचें न्ही म्हणून आज जावपा लागले तुमी कितें करतले काय म्हणून कांय प्रिपरेशन ना द गव्हर्मेंट इज गॉट अ प्रायोरिटी पॅरालिसीस अटॅक तांकां प्रायोरिटी म्हणटा ती कितें खबरूच ना तांकां फकत पडला मायनिंगाचें कोलाचें आनी सेक्शन 144 तांकां आनी कित्याचें पडलो ना दाखोवपा सोदताय सेंट्रल गव्हर्मेंटाक की हो गव्हर्मेंट बरो चलत म्हूण आनी कांय केसीस नाय म्हूण बट ग्रावंड लेवलाचेर रायट फ्रॉम इंडस्ट्रियल स्टेट्स टू ज्वेलरीज टू फॅक्टरीज सगळ्या केसीस आनी मिसमॅनेजमेंट टू द कोर ओन्ली टू show at the cost of the people of Goa गोंयच्या लोकांचे अन्याय करून तुगे गव्हर्मेंट बरो दाखोवपाक हें प्रयत्न जालो आहा इज व्हेरी बॅड आनी आमकां हेसो गव्हर्मेंट आमकां फावो जालो हें आमगे दुर्लक्ष इट इज सॅड टू से हांवें तें कितलें सांगिल्लें हांवें चीफ मिनिस्टराक इतलो एडवायस दिलो but he is listening to whom I don't know, and it is I hope and pray it doesn't worsens. आ 3 दीस जाले आमी आठ म्हणून अजून देखून आमी हे हॉस्पिटल रेडी जायना अजून देखून मेडिसिन्स हाडले कांय ना तो रिपोर्ट जायना लायफ सेवींग ड्रग्स हाडले कांय ना त्योय जायना कांय जायना डेडिकेटेड हें पासून ना डेडिकेटेड कोविड केअर ॲम्ब्युलन्सीस पासून नाही डेडिकेटेड रिपोर्ट्स नाही आता अजून देखून रिपोर्ट्स लोकांगे हॉटेल क्वॉरंटायना आहाय ते लोक भायर सरताय तेंगे क्वॉरंटायना तेंगे रिपोर्ट्स 3 दिसांनी 4 दिसांनी येवपा लागले जे थिंग पॉझिटिव्ह केसीस मेळटाय थिंगा टेस्ट जायनाय कोण पण पॉझिटिव्ह जाला तेंक व्हरोंकूय येनाय हॉस्पिटलांत घालपाक वो तेंक कोविड केअर सेंटराक घालपाक हें आयची सिट्युएशन एंड जस्ट इमॅजिन आनी जो तरी मुखार गेले जाल्यार सिट्युएशन आनी वर्स जालें जाल्यार इट्स टायम म्हाका सुद्दां लोकांक रस्त्यार येवपा पडटलें
वॉट इज यू से अबाउट काल MLA रोहनानी एक एलिगेशन केलेलें आसा की नंबर दाखोवपाक जाय म्हणून मुद्दम पेशंट रिकवर जाला. दे आर हांव पयलो सावन सांगता दे आर हायडींग फिगर्स म्हणून दे मॅन्युपुलेटींग फिगर्स कोण थोडे मॅन्युपुलेशन कोत्ताय ते तुगेले हेल्थ सेक्रेटरी सांगताय फिगर कितू सांगपा तो हेल्थ मिनिस्टर उलयता आय डोंट नो चीफ मिनिस्टर उलयता आय डोंट नो somebody is dictating to them what to say. एकलो म्हणटा आमगे क्लेफास बरो ना म्हणटा कोण म्हणटा क्लेफास आमगे ऑनरेबल मेंबर बरो आहा म्हणटा हांवें फोन मारूं ना कित्याक हांवें फोन मार जाल्यार पॉलिटिक्स कोत म्हणटाले ही इज माय क्लोज फ्रेंड फॉरगेट द पॉलिटिक्स फॉरगेट BJP आनी काँग्रेस पण हांव तेका आय वॉज अ फेलो एक पयलीं पॉलिटिक्सान बाबा तूं मुखार सर म्हणपाक आनी हांव जाणा एक्स MLA तेन्नाचो म्हणजे कितू खरें जालो तो आज ते खबर घेवपा देखून जायना तेगे बायलेको देखून फोन मारूं जायना कित्याक फोन मार जाल्यार म्हटलें हांव पॉलिटिक्स करतलो बट ही परिस्थिती दीस इज द सिट्युएशन इन गोवा जस्ट इमॅजिन इवन म्हाका सदां हिटलरागे राज म्हाका सदां बरें आसतलें बट तें सिट्युएशन कशें आसा तर क्लाफासीचें ग्रावंड रियलिटी इज आय टोल्ड यू इन अदर फ्यू डेज टच वूड आज वी हॅव लॉस्ट काउंट 20 जाले 19 जाले दिसता म्हाका डेथ्स 50 जावपा उणी नाय चड दिसना काय द वे दे आर गोईंग अबाउट एंड सिनियर सिटीजन्स एंड भुरग्यांक आय एम बेगिंग यू प्लीज स्टे एट होम बिकॉज दीस गव्हर्मेंट कांट टेक केअर ऑफ यू हो पड गव्हर्मेंट आहा तेच्यान तूं कुयदाद करपा जायना. So you agree with what MLA Rohan also says? See, Rohan has said something. Don't compare what he has said. My view, I am very clear. Whatever he has said, let the government answer. Whatever I say, let the government answer. Till now, government has not answered me a single time what is going, what I have said, has it happened or not. This is the situation. I am telling you, COVID positive patient has ते घरपा देखून नाही. तेंगे फॅमिली देखून टेस्ट कोन्नाय तेंक सांगताय तूं सिम्टमॅटीक ना तुगे टेस्ट करपाक गरज ना म्हणटाय इन द सेम हावस. दीस इज द सिट्युएशन टुडे. आनीक चोय तूं आनीक 4 दिसान कितें जाता कोणा वताय क्वॉरंटायना वताय तें कितें कोताय तें कोणा खबर ना हॉस्पिटलांत कितें चलत तें तेंकां खबर ना दे डोंट इवन नो. देर आर आज एडवर्टिजमेंट येता फॉर नर्सीस फॉर कोविड हॉस्पिटल नर्सीस एडवर्टिजमेंट येता टेम्पररी जॉब्सांचो. जस्ट इमॅजिन see the management of the government. They are calling for interviews, walk-in interviews. But just imagine, they are not, see how unprepared they are. How, the administration, आवानी काय उलयना कंटेनमेंट वास्को जो तर कंटेनमेंट केलो सगळे केसीस वास्कोसान कॉमेस जाल्यो. वास्को जो तर बंद केलोलें कर्फ्यू तेका हें केलोलें लॉकडावन केलोलें आज हें सिट्युएशन जायना. मास टेस्टिंग म्हणटा ना. No mass testing and quarantining in the danger zones. Danger zone एक clinic gan हें करपाक टेस्टिंग करपाक आनी थिंग क्वॉरंटायन करपाक फॅसिलिटी करपाक कांय ना. नो स्टेप्स एट ऑल. डायरेक्शनू ना प्रायोरिटीज ना. इट इज अ डिस्ग्रेस टू टॉक अबाउट द गवर्नमेंट. Has it gone out of our hand? Arey, I have been saying that the year has gone out not today. 8 days 10 days back. I only hope it doesn't go worse, because if it goes worse, after that collector लोक आसपाना हॉस्पिटलान लोक आसपाना तुगेले खुंयच पुलीस पासून भितले. This will be the situation in another 8 days. It doesn't. 2 दीस जाले आतां आमी हॉस्पिटल रेडी जात म्हणटाले 2 दीस जाले काय ना. This is the situation. Now आमगे लोकांक ऑपोजिशन पडे कोण ना कितें ना म्हणटा सांगता आमी फॉर दोज पीपल हू आर ट्रायंग टू क्रिटिसायज अस एज ऑपोजिशन आमी रेज करीत आहाय इश्यूज. इलेक्ट्रिसिटी बिलांच्यो तुगे टॅक्सी हेल्प केलना कोणाक बारीक मनशां सामान मनशां पावलो ना. लोकांक पायलट्स चायवालाज गाडावालाज तेंगे सगळे स्मॉल फेलोज रिक्षावालाज स्मॉल बिजनसीस टॅक्सीज जावं तुगेले स्मॉल बिजनसमॅन लोन्स जे मनशांगे लोन पावले ते खूंय आहाय ते चोय. 3 म्हयने जाले 4 म्हयने जाले
तांकां रिपेमेंट फॅसिलिटी म्हणटी कितें जाल्यार करची पडटली नाल्यार गोड घेवपाक परिस्थिती जातली एक भुरग्यान ऑलरेडी एड्युकेशना लागून हें जालां हॅज कमिटेड सुसायड आय डोंट नो वॉट इज द रियल फॅक्ट बट दॅट्स नॉट गोईंग टू इट केरला इज स्टार्टेड ऑलरेडी I was telling them, look into other states, what they are doing, and be prepared. This situation I predicted, and I told them, neighboring states are there, Delhi and Maharashtra. See what they have done, and be prepared here. China, they are not even bothered. They don't even know what is happening. Or, नाल्या हास्या कुत्ताय कितें म्हूण हांव नेना लोकां मारपाक हें आनी कांय ना आमी सांगून ताका मुगे चॅलेंज तांकां आनी 10 दीस देखून ताका सिच्युएशन चेंज जायना ताका लागून मागता लोकां कडेन प्लीज स्टे सेफ जाणटेल्यांक मुगे उपकार प्लीज तांकां घराको दवरे सेफ दवरे तांकां भायर काडनाकाय थोडें क्लीन सांबाळे आनी तांकां टच जावपाक दिनाकाय कोण पण भायर सोदतात ताका घरा भितर सोदता तेन्ना मातशे थोडे स्टेप्स घेवपाच्यो क्लीन करपाच्यो सॅनिटायझर जावं कितें करपाचें गरम उदक घे गरम उदक ट्राय एंड हॅव लॉट ऑफ वॉर्म वॉटर हॅव इनलेशन्स म्हणजे वाफ घेवपाचें मागीर गरम उदक बी गरम च्या पिवपाचें कितें यू नो स्टेप्स कोडो बी लोकल मेडिसीन कितें घेवन इम्युनिटी वाडोवपाचें हें काम करपाचें हांव देवाक मागोता सगळें सेफ उरल्या पुरो गोंयकार कित्याक हे गव्हर्मेंटाक कॅशें जायना तें तेणी दे हॅव लॉस्ट द बॅटल एंड नाव दे आर गोईंग टू फिनीश द गोंयकार्स